आज हांव एज अ प्रेजिडेंट आहा शेतकार पाली शेतकार असोसिएशनाचो. आमचे फार्मर्सांनी हो तुमी पळयला हो तोरवो घायला आनी तोरवो बरो येयला आनी हो बरो येयला तो आतां तांकां पोतून तो शेतान हें घालपा जाय, कंप्लीट करपा जाय. सो आतां पावस तरी डिले जालो तेंचे तेंच्या सांगण्या प्रमाणे आनी तेंचे जावन तो पळयत जाल्यार एका इफेक्ट जावपाक शकता. पूण आतां हें नॅचरल न्हू, नॅचरल न्हू, आमी आमच्यान फकत देवाक मागपा जाता सायबा पावस बेगीन घाल आनी हेंकां आमचें शेत रोयताय त्या भाव भयणांक हें बरे भाशेन रोंपपाक आदार. आमगे पाली शेतकारांचो तळ्याचो असोसिएशनाचो आनी हांव न्हू मुगेल्या शेपाय प्रमाणे हांव शेतां येतालो त्या प्रमाणे हांव सगळी म्हायती जाणा. त्या प्रमाणे हेज्या पयलीं ही शेतां रोवन जावपा जाय आसली ती आमगे आतां पावसा लागून डिले जाताय. पावस पडलो ना न्हू सारको, म्हळ्यार आमी देवाक मागताय की आमगे पावस पडोन आमगे ही शेत रोवपा बेगीन मेळ्ळ्या पळय. हांव सुमार 25 वर्सां जालीं as a general secretary of Pali तळें शेतकारांचें एसोसिएशन म्हूण काम करता. आनीक आयज आमी हांगासर तुमी पळयलां ह्या आमच्या सगल्या शेतकार भावांनी हांगा हे तोरये घातलेले आहा. हे तोरये आमी कितें करता तेंचे कॅपेसिटी आमचे हेचे प्रमाणे आमी ते 22 दिसांनी काडून जमनीक लावपा जाय. सो ते 22 दिसांनी काडून जमनीक लावपा म्हणल्यार आमकां पावसाची गरज आहा. सो पावस 22 दिसांनी पडलो जाल्यार आयज आमी शेतां सगळीं रोपून काडपाचें. पूण आजून आमकां देवाचो टायम हें येवंक ना, देवान पावस घालो आजून पडोना, पूण आमी देवा लागीं मागपा जाय हो पावस बेगीन घाल म्हूण. चालू जावपाचो आसलो 8 तारखेर, कोणें सांगलें केरला एज पर मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट 4 तारखेर केरला स्टार्ट जावपाचो आसलो पावस आनी एक विकानी म्हण 10 तारखेर म्हणून गोंया पावतालो. म्हणून ह्या वर्सा तें कितें एक मोड जालें आनी ते मोडान तो पावस पयस जालो अशें लोक उलयता. सो तेचेर हांव कितें म्हणपाक सोदतां, जेन्ना पावस आमकां पडपाक जाय आसलो ते डेटीन पावस पडना आनी चड करून आमी आमचो father George Lavtolim farmers association हाचो एक फादर जॉर्ज क्वाद्रुस म्हूण आमकां ही थोडीं शेतां आमी ताच्या मिशिनाचेर रोंपता. सो तेणें आमकां आमकां हांगा 10 तारीख आसली तें रोंपपाक, पूण आतां ते फादर जॉर्जीन आमचे बेबी सिडलींग घातलेली आहा तेजी ती हेका उदकाक लागून तेजी तशी आसतली वो तो आमकां हें करतलो म्हूण आमी देवाचेर विस्वास दवरता. पावस बेगीन पडोन तो आमकां हांगा ती हाडून रोंपपाक.